पुजा रिच्युअल्स केलेले आसा नव्या ऑफिस बिल्डिंगान कितें एक्झॅक्टली? भारतीय जनता पार्टीचे नवे कार्यालय हे आमचे चिंबला गांवांत ओल्ड गोवा बायपास रोडाचेर नवे बिल्डींग तयार जाता. आयज ताजी वास्तुशांतीची पुजा कित्येक कार्यकर्त्याचे श्रम त्याग आनी आपले एक ध्येय ह्या बिल्डिंगेन गेला आनी म्हणून ही भव्य वास्तू आमी 6 तारखेक लोकार्पण करता. अमित जी शाह ताका लागून मुद्दाम जावन गोंयांक येता. हे सगळे ही बिल्डींग ही वास्तू जी आसा ती लोकां खातीर उक्ती करपा खातीर आनी म्हणूनच एक महत्वपूर्ण टप्पो भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या कार्यकाळान तशेंच भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयच्या वाटचालीन एक बरो टप्पो महत्वपूर्ण टप्पो आयज आमी एक पार करता. वेन यू टॉक अबाउट ह्या बिल्डिंगाचें उलयत जाल्यार कितें कितें ह्या बिल्डिंगान आसा सेटअप म्हणलें भशेन? आमकां सदांच खंय तरी कार्यालयाची कमी पडटाली, आमकां जागो कमी पडटालो. आमचें कार्य वाडलां. जवळ जवळ 4 लाख आमचे मेंबर आसा. आमचे जवळ जवळ 1 लाखांक टच करपी आमचे एक्टीव कार्यकर्ते आसा. ते सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक खातीर जे आमचे आमकां मिटींग घेवचें पडटा, आमचे वेगळ्यो वेगळ्यो कार्यावळी करच्यो पडटा, वेगळे वेगळे प्रोग्राम करचे पडटा, ते आमकां खंय तरी जागो कमी पडटालो. तशेंच मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी कम्युनिकेशन्स हेंय बरें करपाक हांगा सगळे ही बिल्डींग सुसज्ज आसा. मिटींग्स हॉल आसा, आमचे कार्यकर्त्या खातीर व्हडलो हॉल आसा. तशेंच वेगळे वेगळे आमचे जे ऑफिस बेरर्स आसतले तांकां काम करपाक वेगळे वेगळे क्युबिकल्स आसा. अशी एक बरें सुटसुटीत पूण प्रॅक्टिकल स्वरूप ह्या बिल्डिंगेचें आसा. सिद्धार्थ बाब, जेन्ना आमी ह्या बिल्डिंगाचें उलयता कितें कितें हितून आसा? कोणाक कोणाक ऑफिसां आसा हिंगा? हातून पयलीं म्हणजे प्रेस मिडिया खातीर एक सुसज्ज अशें एक प्रेस कॉन्फरन्स हॉल आसा. हाज्या भायर आमचे मिडिया भाव भयणांक काम करपा खातीर एक लायब्ररी म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचेर केले जर रिसर्च जाय जाल्यार सगळ्या भारतीय जनता पार्टीचे हांगा एवेलेबल आसतलें. गोंयचे पॉलिटिकल वाटचाल, आमचे गोंय राज्य तरी भारत देशाची पॉलिटिकल वाटचाल हे सगळे जे माहिती संकलन करपाक हांगा एक सुसज्ज अशें एक कक्ष आसा. तातूंत आमचे मिडियाचे भाव भयणां बसून काम करपाक शकतलीं. ताज्या भायर आमचे अध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी, बाकीचे ऑफिस बेरर हांकां वेगळे वेगळे क्युबिकल्स आसा, चेंबर्स आसा. तातूंत ते मिटींग घेवपाक शकतले, लोकां कडेन इंटरॅक्ट करपाक शकतले, आमच्या कार्यकर्त्यांक मेळपाक शकतले. ताज्या भायर आमचो एक 100 कॅपॅसिटीचो हॉल आसा जो आमच्यो ज्यो धाकट्यो मिटिंगो जाता तो घेवपाक आसतलो. आनी तशेंच आमचे 750 कॅपॅसिटीचो व्हडलो हॉल आसा जातून आमचे जे मेळावे जाता, आमचे सगळे कार्यकर्त्याचे मिटींग जाता त्यो सगळ्यो घेवपाक आमी हांगा उपलब्धी करून दिल्या. पार्किंग स्पेसीस कितें आहा? आमचो बेजमेंटान जवळ जवळ 25 गाडयांचें पार्किंग आसा. तशेंच आमचे कंपाउंडान जर पळयत जाल्यार आनीक एक 50 गाडयो आमच्यो हांगा पार्क करपाक आमी शकता. सो सगल्यो सुविधा करून दवरलेल्यो आसा ह्या ऑफिसांत? हय, आमच्या खंयच्याच कार्यकर्त्याक कसलोच त्रास जावचो न्ही ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ही बिल्डींग बांदल्या. थँक्यू.